खूब दीस जाले हळसाण्याचो रोस हांवें खावंक नासलो. उगडास येयलो किचनान काम करता आसतना की मम्मीन इल्ले हळसाणे दिल्ले. तर आयज इश्टानो हांव तुमच्या खातीर करतलें हळसाण्याचो रोस. ताका लागून हांवें हांगासर एक कायल घेतल्या आनी इल्लेशें खोबरें घातलां. उगडास धरा की हांव हांगासर 2 मनशांक लागून हो हळसाण्याचो रोस करतलें. हे जे चून आसा ते बरे तरेन आमकां भाजपाक जाय आनी ताच्या भितर हांव हांगासर 3 सुक्यो मिरसांग्यो घालता आनी ताच्या उपरांत हांव हांगासर होममेड गरम मसालो घालता. आतां आमकां चून, मिरसांगो आनी हो गरम मसालो बऱ्या तरेन भाजपाक जाय. तुम्ही पळोवंक शकता की हो भाजून जालो काय हेची क्वॉन्टिटी आसा ती कमी जातली. ताच्या उपरांत हांव हांगासर हळदी पावडर घेता. हे चून आसा पळय बऱ्या तरेन थंड करपाक जाय. ताच्या उपरांत हे मिक्सरान घालून वाटपाक जाय. मिक्सरान घालून वाटले की सायड बाय सायड हांव हांगासर एक कायल घेता आनी फोडणी घालता. ताच्या उपरांत आमी जे उकडलेले हळसाणे आसले ते ह्या फोडणीन घालपाचे आनी जे आळ्यान आमी वाटून घेतलेले पळय तेय बीन ह्या हळसाण्यांनी घालपाक जाय. तुमकां जर अशें दिसता की रोस दाट जाला जाल्यार तुमी इल्लेशें उदक घालूं शकता. लास्ट बट नॉट द लिस्ट हांगासर हांव बारीक चिरलेली कोथमीर घालता. कोथमीर तुमच्या रोसाक आनीक टेस्ट हाडटली. ताच्या उपरांत चवी पुरतें हांगासर इल्लेशें मीठ घालूं शकता तुमी. जास्त घालूं नाकात. कमी जाले जाल्यार थोडे घालपाची चान्सीस आसता बट जास्त जाले जाल्यार रोस हो खारट जातलो. मातसो खतखतो काडपाचो आनी तुमचो हळसाण्याचो रोस जालो रेडी. व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब करपाक विसरूं नका आनी तुमच्या फॅमिलीन तुम्ही म्हाका इंस्टाग्रामाचेर पासून फॉलो करूं शकता. हांवें डिस्क्रिप्शन बॉक्सान म्हजी इंस्टाग्राम ID घातलेली आसा. आनी हय, तुमच्या फ्रेंडांक पासून म्हाका शेअर करपाक विसरूं नका.